काणी सुरू जाता. बाबा आयज फेस्त देखून आमी हांगा आयल्या. कितें व्हडली ल्हान. ओय बाबा, ताच्या उम्याक आख्खो संवसाराचो लोक आयला. आख्खो संवसाराचो लोक? तो आमचा गोंयचो जाय. आमी ताच्या फुडें पावचो. आमकां ताची काणी सांग. बरें बाबा, हांव तुका ताची काणी सांगता. San Francisco, स्पेनात एप्रिलाच्या म्हयन्यात 7 तारखेक 15व्या वर्साक जल्माक आयलो. 4 ताका घराब्यान कुटुंब, 2 भाव, 2 भयण आनी फ्रांसीक जावन आसलो सगळें निमाणो. आवचीच ताजो बापूय वरोना जाता. त्या वेळार एक व्हड राज जालें. तांचें राज चलता. बाबा फ्रांसीस, तूच म्हजो धीर, तूच म्हजो आधार, तूच म्हजो उसवण. हांव जाणा रे बाबा, एका दिसाक तूं म्हजें नांव वयर काडटलो. थँक्यू डॅडी. आय लव्ह यू. फ्रांसिस्काचो बापूय सांगता. फ्रांसीस सगळे येवजोळेक पडटा. घराब्यांत तांचो एक काळो येता. जायती दुखांती वरवडटात. आवचीत फ्रांसीस वाडोवन व्हड जाता. आपलें शिकप तो करता आनी फुडलें शिकप करूंक ताका जायत्यो येवजणी येतात. आनी फुडलें शिकप करूंक ताच्या मनांत अशें येता आपूण एक पयसुल्या शारांत वचोन आपलें फुडलें शिकप पुरें करता. फुडली पावल्यार कितें बाबा? ताका आमी झुजाच्या मैदानार कशे पर्यंत झुजतात ताची शिकवण दिवंक जाय. निर्मा, हांव एक शिपाय न्हय. फ्रांसीस, तूं आजुनूय ल्हान आसा. तुका कोण न्हय, कोण जावंक जाय, कोण नाका तो तुका कांय समजलें ना. आमी जें कितें सांगतात तें तुवें आयकूंक जाय. हीच आमची परंपरा. आमी ताचेर आड वचूंक जायना. ताका शिकपाचें नेणें आसा. ताका जाय तितलो शिकोवंक. मामी, म्हाका म्हजें फुडें शिकप करपाक पॅरीस वचोंक जाय. पॅरीस? वाव! हांवें आयकलां पॅरीस व्हडली युनिवर्सिटी म्हणून. आनी तो जालो एकदम बरो फुडें शिकप शिकून. आमी तो थंय गेलो जाल्यार ताचें जिवीत पिड्ड्यार जातलें. आनी हांव जाणा त्या प्रमाणें ती युनिवर्सिटी बरी न्हय. आनी इतलेंच न्हय, तो थंय गेलो जाल्यार म्हाका दिसता तें एकदम सारकें न्हय म्हण. पुता, हांव थंयसून जायत्या जाणांक वळखता. म्हजी थंयसून जायतीं इश्ट मित्रां आनी सोयरी आसात. म्हाका तो दिसना ताका थंयसून कसलेच त्रास जातले म्हूण. बरें मामी, तुजी खुशी, तुका जाय तशें.
शेकी फ्रांसीक आपल्या फुडलें शिकप करून फ्रांसाक वचोन तयार जाता. ताची आवय ताका परवानगी दिता. भाव ताका दिवनासलो, पूण तरी ताची आवय ताका मनयता आनी शेकी फ्रांसीक फुडलें शिकप करून फ्रांसाच्या शारांत वता. आनी थंयसून कितें घडटा तें पळयात. हाय, म्हजें नांव फ्रांसिस्को झेवियर. येवकार तुका हे कॉलेजीत. फ्रांसिस्काक नवो इश्ट मेवता आनी ते इश्टाचें नांव जावन आसलें पिटर पॉल. फ्रांसीक ते कॉलेजींत शिकता शिकता अवचितूच व्हड जाता. आनी तुमी जाणात, जेन्ना फ्रांसीक ते कॉलेजींत शिकता आसतना जायते मस्तेपण करता. आपल्या जिवितांत जायते तो मौजा मारता. मौजा असली न्हय, पूण जावं फ्रेंडा सांगाता खेळोन इस्कोलाक सारकें कॉलेजीक वेळ दिनासतना आपलो वेळ सारता. अवचित ताच्या जिवितांत एक उजवाड येता आनी त्या उजवाडांत पळयात कोण ताका मेवता. हो जावन आसलो ताचो वडील इंग्लीश. फ्रांसीक मस्तेपणां करता तें पळोवन तो ताका जायते बरे रस्त्यार हाडून दिता. फ्रांसीक कित्याक उपकारता तुवें इतलो संवसार सोडून वच न्हू तुजो इबाड्या. फ्रांसीक कित्याक उपकारता तुवें इतलें सगळें जोडून तुजो वच इबाडला. फ्रांसीक ताच्या जिवितांत जेजू दिश्टी पडटा आनी फ्रांसीक आपलें जिवीत बदलता. पुर्तुगेज आमच्या गोंयांत आसले, ते राज करताले आनी आमचो क्रिस्ती परबड वाडोवंक तांकां पाद्रीची गरज आसली. पुर्तुगेजाचो राजा फ्रांसाक इंग्लिशाक चीट बरयता आनी आपल्याक पाद्री जाय म्हणून ताचे लागीं विनंती करता. इंग्लीश सगळो उत्सवपण जाता ताका धाडूंक. तांतले ताचे कांय पाद्री तयार आसतात आनी तांतलो एक पाद्री बरो ना जाता. ताचे बदले पळयात कोणाक धाडूंक सोदता तो. फ्रांसीस, तूं जाणा म्हजें जिवीत कशें आसा तें, आनी तूं जाणा आमचे दोग पाद्री कितें वचपाचे आसले. तातूंतलो एक पाद्री बाबा विदा तो बरो ना, ताचे बदलेक तुवें वयचें पडटलें. हांव तयार आसा तुमी धाडटा थंय देवाचे भावना. फ्रांसीस, तूं खंय वता थंय समजनाका सगळें चुकीत म्हणून तुका जायते त्रास आनी मोस सोदचे पडटले. तुका नाका जाल्यार हांव नाकारता. ना फादर,
तुमचे पांया पडटा केच नाका काका हांव तयार आसा तूं बी धाडटाय वचून देवाच्या भावन फुडें वचून हांव सदांच हेच वेल्यार रावतालो वस तुका आख्या संवसाराक वस आनी तुजे देवाचें नांव शिपडाय हो आसलो आमचो पयलो भाग आतां आमी रोखडोच आमचो दुसरो भाग सुरू करता आमची हावजी आसा हांव हावजी तुमच्या फुड्यान गेल्या